हॅलो एवरीवन. तर आयज हांवें घेतल्या पाव भाजी करपाक हांवें हांगा एक कांदो घेतला, 2 बटाटे, थोडोसो फ्लावर, 2 टमॅटो, 2 गाजर आणि 1 शिमला मिर्च घेतल्या. हे सगळ्यान पयलीं बरेंशें धुवन घेतला आणि धुवन जाल्या उपरांत आतां बारीक हांव चिरपाक घेता. हे पळया, पोटॅटो आणि फ्लावर आहा तो हांवें बारीक करून घेतला. जसो कट करून जालो तसो हांव सामको कुकरान घालून घेता, कित्याक की आयज हांव सगळी भाजी एकत्र घालून कुकरान सिटी मारतलें आणि त्या प्रमाणे पाव भाजी करतले. तशेंच शिमला मिर्च, टमॅटो, गाजर म्हजे चिरून जाल्ले आसा ते सगळे ॲड करता आणि कांदो सुद्दां डायरेक्ट तेन्नाच उकडात घालता. कांदो सुद्दां सेपरेट बी असो कांय ना. सो सगळे एकत्र उकडून घेता. सगळे घालून जाल्ले आसा. आतां हितून हांव थोडें घालता उदक हे भाजयेक चड घालप ना, कित्याक भाजी म्हटलें की ते भाजयेक तिचें स्वताचें उदक आसतात. तेका लागून उकडप घालतना हे भाजयेन अर्द्यान उदक घालप. तेच्या वयर जर उदक घातलें तें चड जातलें. आतां तुमकां जर पातळ जायी भाजी बी जाल्यार तुमी उदक जास्त घालूं शकता. उकडत दवरता पळय तेन्ना उदक भाजयेचें मातशें सकयलूच आसपाक जाय. आतां हितून हांवें घातलें हळद आनी मीठ आनी आतां कुकर लावन हांव तो उकडत दवरता. भाजी हांगा शिजलेली आसा. आतां हे भाजयेन जे एक्सेस वॉटर आसा पळय ते पयलीं हांव सायडीक काडून घेता, कित्याक म्हाका ती भाजी स्मॅश करपाक जाय. उदकान जर करपाक गेली जाल्यार ती भाजी स्मॅश जावची. सो पयलीं एक्स्ट्रा जें उदक आसा पळय तें सगळें ओतून काडप आनी सुकी भाजी जाल्या उपरांत ती स्मॅश करून घेवप. आतां स्मॅश करपाक म्हाजे कडेन स्मॅशर ना, पण हांव काश्यो घेवनूच तें स्मॅश करतलें. एक सांगपाक विसरलें हांव, जेन्ना हांवें भाजी कुकराक लायली तेन्ना हांवें ते भाजयेक 4 सिटयो मारून घेतल्या. 4 सिटयेन भाजी एकदम बरी अशी उकाडलेली आसा. हे पळोवंक शकता पळया. आनी हें जें उदक आसता हें भाजयेन आमकां मागीर ॲड करपाक जाय, कित्याक आतां जेन्ना आमी स्मॅश केली की भाजी दाट जातली आनी पाव भाजी म्हणटकूच टॅक्स्चर एक सारको आसलो की बरें जाता. चड पातळ नाका, चड दाट नाका. हे पळय काश्यान सुद्दां बरें स्मॅश जाता तें. म्हाजे थोडे मातशे उरले, पण मागीर हांवें सगळें तें करून घेतलें. गाजर बी मातशें स्मॅश जावपाक जाय. स्मॅशर आसल्यार बरें जाता. काश्यान म्हणटकूच मातशें उरता, पूण एकदम सगळें बारीकूय जालें जाल्यार तें बरें लागना. मातशें अशें भाजी मातशी मेळपाक जाय, तर पाव भाजीक मातशें आनी एक बरी रूच येता खावपाक. हे पळय स्मॅश करून जाल्लें आसा म्हजें. आतां सपोज तुमचे कडेन उकडटना जर तुमचे कडेन उदक कमी जाल्लें आनी आतां तुमकां पाव भाजीन मागीर उदक घालपाक जाय जाल्यार तुमी गरम उदक घाला, कित्याक थंड उदक घातलें जाल्यार भाजयेची टेस्ट वयता. सो गरम उदक करून जर तुमकां ॲड करपाक जाल्यार गरम उदक घालून घेयात. थंड उदक केन्ना घालप ना. आतां हांव तें उरलें एक्स्ट्रा उदक काडलेलें आसलें पळय तें भाजयेन ॲड करून घेता. हांवें जितलें जाय तितलेंच उदक घातलेलें भाजी उकडटा, सो हांव हें सगळें उदक ॲड करून घेता. आनी हांगा तुमी पळोवंक शकता पळय भाजयेक थिकनस असो बरो येयला, रंग सुद्दां बरो येयला. आतां हितून हांव घालून घेता तांबडो मसालो. जो आमचो नॉर्मल तांबडो मसालो आसा तोच घेता. 4 चमचे मसालो. तुमकां जसो तिखट जाय त्या प्रमाणे तुमी घाला. हांवें 4 चमचे मसालो घालून घेतला. परत एकदां गॅसीर दवरून तेका खतखतो काडटा, कित्याक की मसालो बी घातलो की सारको तो लागपाक जाय म्हणून. हे पळया भाजी आमची दाट अशी जाल्ली आसा. आतां हितून हांव ॲड करता पाव भाजी मसाला. पाव भाजी मसाला जो मार्केटान विकत मेळटा पळय तोच. हो पळया, हो बादशाचो पाव भाजी मसाला मेळटा पळय तो घातला हांवें. आतां हेचेर म्हाका तुमकां एक सांगपाक अशें दिसता, जेन्ना आमी अशे पॅकेटान मेळटा ते मसाले हाडटा आनी कट करता आनी डायरेक्ट घालपाक वयता, ते तशें केन्नाच घालपाक जायना. कित्याक जेन्ना आमी ते मसाले तशे घालता न्हू, ते पोंची जी आमची गरम जे शिजता ती जी वाफ आसता तितून ती पॅकेटाचे फ्रंट पार्ट आसता पळय तेका मॉइश्चर धरता आनी ते मसाले बेगीन पाड जाता. तेका एक ड्राय स्पून घेवपाचो आनी सेपरेट असो मसालो काडून ते आमी घालपाचो. अशें केल्यार मसाले बरे चड दीस येता. जे एक्सपायरी डेट पर्यंत आसता पळय ते पर्यंत येवंक शकता. आतां हांगार हांव फोडणी मारपाची तयारी करता. सायड बाय सायड आमची भाजी शिजता. सो फोडणी मारपाक हांवें एक बारीकशे कढाईन थोडें तेल घातलां. तितून 2 क्यूब बटराचे घालता. हांगा तेल घालपाचें कारण अशें की बटर जर हांवें डायरेक्ट घातलो जाल्यार बटर जळटलो. बटर केन्नाय बटराची जेन्ना आमी फोडणी दिता पळय तेन्ना तितून तेल घालप गरजेचें आसता. आतां बटर आनी तेल घालून हांवें फोडणी दिली. हांगा म्हाजे कडेन एक बारीकशी मिस्टेक जाली की तितून आले लसणीची पेस्ट घालपाक जाय आसली म्हाका. म्हाजे कडेन आले लसूण पेस्ट नासली, सो हांवें आले लसूण धाडून घेतले, पूण तें घालपाक विसरलें हांव. तेका लागून हांवें तेल आनी बटर जो शिजयल्लो तो हांवें पयलीं घालून घेतलो आनी मागीर परत तेलान आलें लसूण घातलें आनी तें बी ते भाजयेन घालून घेतलें. सो तुमी करतना अशी मिस्टेक करूं नाका. तेल घातल्या उपरांत तितून आलें लसूण बटर वांगडाच घाला आनी तेजो तडको दिया. आतां हांगा भाजी पळय आमची बरी शिजलेली आसा. भाजयेक फोडणी बी दिवन जाल्ली आसा.
आनी भाजयेक आमचे कलर पळया एकदम बरो येयला. आतां तितून थोडे हांव घालतात कोथिंबीर, ओली कोथिंबीर जी चिरलेली ती. परत 1 क्यूब बटराचो घालता, कित्याक पाव भाजी म्हटली की बटर तर जायत आनी बटरा शिवाय ताका तितकी बरी अशी टेस्ट येना. हांव थोडो लिंबाचो रस घालून घेता, मातशें धवळून घेता ताका. आतां तितून हांव हरवो कांदो घालून घेता. हरवो कांद्याची सुद्दां बरी टेस्ट येता, सो हरवो कांदो ताका घालप गरजेचो आसा. आनी ही पळय आमची पाव भाजी बरीशी तयार जाल्ली आसा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.